तुमचे नाव कितें? सुशिला देयकर. खंयच्यान येयला तुमी? आमी ह्याच गांवची आमोण्या वयली येडाक रावता आमी आनी काणकोण आमी वखद सप्लाय करता. मंचवांडी रजिस्टर. रजिस्टर्ड आसा तुमी? हय आतां सद्या लोकोत्सवा येयल्या तुमी. हय. कितलीं वर्सां जालीं तुमी लोकोत्सवा आसा? आमी आतां वर्सान वर्स येता. वर्सान वर्स. हय वखद कसलें आसा तुमचे कडेन? वखद कामणेचें आसा, धातूचें आसा, थंडीची गुळी आसा, नोळाचें आसा, घोश्याचें आसा, डायबिटीस आसा, कोलेस्टर आसा, सगळीं वखदां आसा आमचे कडेन. वखद सगळें आसा. हय आनी सपोज जर कोणी लोक आसा आतां तुमी लोकोत्सवा आसात, लोकोत्सव जालो म्हणटकीर तुमी आपली घरां आसतलीं. हय जर तुमचे कडेन जर कोणाक वखद बीन घेवपाक जाय, हय विकती बीन घेवपाक जाय जाल्यार तुमचे कडेन कॉन्टेक्ट कसो सादपाचो? काणकोण बसता आमी डेली. काणकोण खंयसर? मंची पाटीक रजिस्टर आहा थंय आमी बसता. चुकोन आमी गेलना मार्केटींग गेलना जाल्यार दुसरी मनशी दवरली आसता, ती काडून दिता. सुशिला नांव सांगलें जाल्यार वखद काडून दिता. वखद काडून सगळी तरेची दिता. हय कोणाक बिगाचें जाल्यार बिगाचें काडून दिता. समज फातर जाला मुतखडा जाल्यार तें दिता. कामीण जाला जाल्यार कामणेचें दिता. एक धातू जाय धातूची दिता. थंडी जाला हे पळय थंडी काळजी गुळी ती गरम उदकां घालपाची तेंय दिता. आतां हें वखद तुमी सांगलां हें झाडपाल्याचें वखद. हय झाडपाल्याची. कांय मुळांय बीन आसा. हें वखद घेवपाचें कशें? कामणेचें वखद आहा शिजोवन घेवपाचें. धातूचें वखद आहा शिजोवनूच घेवपाचें. हे थंडीची गुळी आसा ह्यो गरम उदकां घालून घेवपाच्यो. आनी बिगाचें आसा मिक्सरान घालून पावडर करपाचो आनी बारीक पावडर करून गरम उदकां घालून पिवपाचो. बाकी सगळीं फातराचीं आसा हीं शिजोवनूच पिवपाचीं. चडशी सगळी शिजोवन पिवपाची. हय चड शिजोवन पिवपाची. ही थंडीची गुळी फक्त गरम उदकां घालपाची. गरम उदकां घालून शिजोवप ना. ना ही शिजोवपा ना. खतखती उदक घेवपाचें आनी गुळी घालपाची पिवपाची. हय ही सगळीं शिजोवपाचींच. सगळी शिजोवप. आनी कोल्ड आसा तींच झरोवन पिवपाची. नोळाची कोल्ड आसा, वायेची आसा, दुखीची आसा तीं झरोवन पिवपाची. तुमी ही वखद सोदतात कशी म्हाका सांगा? आमी रानां जंगलांनी वचून सोदून हाडटा. घरा कडेन आमगे सायडीन आमगे जमीन आसता तितून एक झाडां उरलीं जाल्यार तींय मेळटा आमकां. तुमकां सांगलें शिकयलेली कोणी वखद आतां? शिकयलेली अशी कोणी ना आमकां. आमचे तकलेन आमी शिकले बी ना. आमी 2 अक्षरां शिकले बी ना पूण आमी तकलेन शिकला. म्हणल्यार असो कितें तुमकां याद जाता की पयसुल्लो कोण तरी लोक मनीस येयला आनी तुमचे कडेन वखद सोदपाक पयसुल्ल्यान सोदीत येयले बीन असो? हय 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 आनी बरें जालें म्हणून सांगपा बी येता. बरें जाण सांगपाक सांगपाक येता. काल ही पळय कामणेचें वखद पिल्लें खूब अशे दोतोर गेले. तो भुरगो खंय वाचोवपा जायना जालो. आतां तो वाचपा ना म्हूण घरा घेवन येयली. आनी हें कामणेचें वखद सुशिला देयकर आहा. पाकीट तेणी वाचलें म्हाजो नंबर ना तेन्ना हें शिजोवन चेड्या दितकीर चेडो जेवपा लागलो. काल ती सांगपा येयल्ली. आनी हे थंडेची गुळयो पोरू आमी हांगा बसलेलीं. फस्ट दिसा ती बायल घेवन गेली आनी तिसऱ्या दिसा ती सांगपा येयली आपूण निवळ जाली म्हणून. आनी नंतर आनी वखद घेवन गेली. हे थंडेची गुळयो खोकली जोर थंडी तकली घुंवता सगळें हेतूंतल्यान केल्यार जाता. हे गुळये गरम उदकां घालून पितकीर ती सांगता. हे बिगाचें वखद हें वाटू मिक्सरान घालून पावडर करून गरम उदकां पिलें काय ना आपूण बरें जालें म्हूण सांगपा येता काणकोण. एकूच पाटी घेतलो फस्ट म्हाका कोरव्यांतलो गवळ्यांचो सांगपा येयल्लो. एकदां घेतलो की आपूण बरो जालो म्हूण. तो म्हाका तापयता दिसलो हांव बरो जालो म्हणपा लागलो. पूण खरें रे तूं म्हाका तापयता काय खरें सांगता म्हणलें आपूण जालो म्हणपा लागलो. तुम्ही पळयतात GNH.